YouTube family, welcome to my channel. Vanessa Govan Blog. सगळी कशी आहे? बरी आहे न्हू? सजमा तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरी आहे. गुड मॉर्निंग तुमकां. आणि आत न्हू गोवान नुस्तें हाडलां. ब्रेकफास्ट जस्ट आम काबा केले आतांच कोण जाले आमगेले आणि नुस्तें हाडलें दाखयता तुम पयलें कित्याक म्हाका न्हू सगळें सॉर्ट आउट करून अशें करून दवरूंक जाय तें फ्रिजींगान. आनी ताणें किंगफीश हाडलां बेबी किंगफीश अशें करून येताय न्हू कोडे तेसोलें. सो हांवें म्हणलें कितें तेजे म्हणलें सोमतें आज कटलेट करुया. जायते दीस जाले कटलेट बी हायले नाय न्हू केलें नाय. सो हांवें म्हणलें तें करून दाखयतो म्हणलें तुमकां बी. एक्चुअली एक पाट हांवें रेसिपी गायलोली चॅनलाचेर म्हण हांवें म्हणलें स्टील म्हगे न्यू आनी सबस्क्रायबर्स एड जाले न्हू. सो हांवें म्हणलें तेमक लागो म्हणलें एक पाट दाखया. सो हांवें म्हणलें आतां तें कोतोलें. सो फर्स्ट तुमकां हांव नुस्तें दाखयता आनी सोमतें न्ही मागीर तें हें करून बॉयल करपा दोता. ओके, सो तें तुम चोयाय आनी मागीर फुडलो प्रोसेस मागीर कोतोलें. ओके, बिकॉज हें फर्स्ट आतां कोरया बिकॉज भायर चड वगत दवरपाकूय बी कोंता येना न्हू नुस्तें. सो तेका लागून म्हळ्यार तुमकां एक बेगीन दाखयतलें. ओके, आनी आयज ब्रेकफास्ट आमगे कांय ना, जस्ट प्लेन आसलोलें. हांवें फ्रेंच टोस्ट केल्ले बाबा तेंकां आनी आनी चपात केल्ली आमकां. ओके, सो आनी कॉफी आमगेली फेवरेट. सो अशें म्हूण आनी मँगोजूय हाडले दाखयता. बट मँगो म्हाका न्हू करपा जाय मांगार आनी मुगे फेवरेट. कोण कोणागेले फेवरेट हें म्हाका सांगाय तुमी आं. बट आनी हांव मागीर ती रेसिपी हांव हाल बी कोतोलें बिकॉज आतां करपा ना मातशें आनी मातशें बरें पिकपा अशें म्हूण दवरलें. थोडेशें कोता हांव, चड न्हू म्हाका चड जायना. सो हांव थोडें कोता. सो म्हाका तें लायक अशें कोन्न एवरी इयर करपा इल्लेशें. हांव पयच्यान लागलोलें बट मागीर मोदें पावसान स्टार्ट जाला आनी मागीर पेजेसां येवपा अशें लागोलें. ओके, सो फर्स्ट आयची रेसिपी हांव हीच शेअर करता तुमकां. किंगफिशा कटलेट दाखयतलें. ओके, बट दाखयता तुमकां हांव मँगोजूय बी. ओके, सो पयलीं आमी फूल मँगोज दाखयता, मागीर फीश दाखयता आनी मागीर फुडली करया. ओके, सो हेचे मुसराद आंबे घेवन येयला तो 2 डझन घेवन येयला. ओके, आनी कालूय बी आंबे हाडले बरे. हेचे आल्फोन्सो आनी हे कितें मंगलीदा असो कित तरी अशें म्हूण सांगता तो म्हाका. गोवाचो बरें आहलोले, बेस्ट आहलोले. सो बरें स्वीट आहलोले आनी आल्फोन्सो मँगोज 2 घेवन येयल्लो तो. काल घेवन येयल्लो, हें आज घेवन येयला. आनी आमी काबार केले 2 डझन हाडले. सोले हे 1 डझन तें 1 डझन काबार आमगेले मिल्कशेक केले आनी कितें केलें आनी फिनीश केलें. ओके, आनी हेचे आंबे. ओके, आतां नुस्तें दाखयता तुमकां. सो न्हू फ्रेंड्स, हेचे गोवान नुस्तें घेवन येयला. हेचे प्रॉन्स हाडले आनी हिंग हाडले लेपो. ओके, सो हांव सगळें हिंग तेशें करून न्हू घालून दवरता. आनी प्रॉन्स बरीं खायचो कितू मोठी खायचो चोयलें. ओके, सो हिंग सगळें अशें करून अशें करून घालून दवरता पयलें. कित्याक म्हाका तें अशें करून संवय सगळें टिफिना बरें करून घालून दवरलें मागीर काडूंक मेळटा फटाफट अशें करून कितू जाय ती. ओके, सो हें गोडे हाल चोयता. हाल कितें एक रेसिपी शेअर करता रायसा रेसिपी हेजी. ओके, बरी हाय व्हडली मोठी हाय न्हू, बरी कोंता येता आनी वेल्ली बी बरी हाय सामकें फ्रेश आहाय. सो हे सगळें टिफिनाक घाता आनी किंगफीश बरो आख्खे आहा. सो चोयता किंगफिशा हांव हें करपा कितें म्हणटा तें कटलेट ह्यो चोया. ओके, सो फ्रेंड्स हांवें प्रॉन्स अशें करून टिफिनाक घायले आनी वेल्ली घायल्यो आनी हें नाका म्हाका टिफीन हें एक्स्ट्रा. सो हिंग जालें मुगेलें. सो हितून घायलें आनी दोनलें. ओके, वेल्ल्यो तितू मोटी अशी नाय बट ओके आहाय मिडियम. आनी किंगफीश न्हू आजी कोता हांव. सो हांव कोता कटलेट कोतोलें. ओके, आनी हें फ्रिजीन घाता. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो न्हू फ्रेंड्स, हें न्हू मातशें उकडपा दवरता. सो एड कोता सॉल्ट टू टेस्ट. इधर सॉल्ट घाता. ओके, आनी घाता एक 1/4 टीस्पून ऑफ हल्दी पावडर एड करता जस्ट. ओके, आनी तेका बंद करून 2 विसल मान घेता. ओके, सो फ्रेंड्स आम कोता हेंचोय किंगफीश. सो हेंचो किंगफीश हांवें आतां बॉयल केलां. तुम चोयलें न्हू. सो तेका बॉयल करून घेयलां आनी हांवें मारले 2 विसल. ओके, सिटी 2 मारली आनी कूक जालें तें. सो पुरो आनी आतां कितें लागता ते इंग्रेडियंट्स दाखयता. सो हिंग हांवें घेयला 2 व्हडले कांदे आनी तेका फायनली चॉपरान घालून चॉप करून घेयला. ओके, मुगे मातशे मोठे आहाय कांदे. सो ते बरे बोरे जाले. सो धाकटे जाल्यार तुमी एक 2-3 बी घेयाय, 3-4 देखून बरें जाता. कित्याक आमी न्हू कांदो आज हांव भाजून कोतोलें अशें करून बगार करून कोतोलें. ओके, किंगफिशा न्हू तें तेका लागून.
मागीर हिंग हांवें घेयला एक व्हडलें टोमॅटो आनी ताका अशें करून चॉप करून घेयला चॉपरान. मागीर लागतो म्हाका जिंजर गार्लिका पेस्ट जो हांवें करून दवरलो चोय तो यूज करता. ओके. मागीर हल्दी पावडर आनी सॉल्ट लागतोलें, जिरा, पेपर पावडर इदो घाता हांव आनी हिंग घाता हांव इदिशी चॉप्ड कोरिएंडर बरी बोल घेवन दवरल्या हांवें अशें करून चॉप करून दवरल्या. हिंग म्हाका लागतले हिंग हांवें घेयले 4 ग्रीन चिलीज आनी फायनली चॉप केला, 1 लेमन आनी मागीर 1 मॅगी घाता आनी मागीर लागतो म्हाका इल्लोसो गरम मसाला जस्ट फॉर टेस्ट हांव इल्लोसो एड करतलें. ओके. आनी लेमन 1 घाता हांव आनी जाय जाल्यार मागीर घालपा जाता लेमन ज्यूस. ओके. सो आतां न्हू फर्स्ट न्हू हांव हेजें सगळें न्हू मास अशें करून काण घेता. ओके. मागीर दाखयता तुमकां. आनी ऑल्सो लागता आमकां रवो आनी एक तांतें. ओके. सो फ्रेंड्स हेंचो हांवें सगळें नुस्तें न्हू बरें करून हें करून तेजें मास सगळें काण आनी तेका बरें मुड्डून सगळें कांटे बी कितें आहा बी जाल्यार न्हू अशें करून तेका काण घेयलें. ओके. आनी चोय आतां आमी करपाक घालया. सो फर्स्ट आमकां हें फ्राय करून घेवपा जाय. सो दाखयता. ओके. सो फ्रेंड्स हिंगा चोय हांवें कायल दवरल्या कढाई आनी एड करता ऑयल 2 टेबल स्पून. आतां एड करता कांदो आनी ते कांदे आतां बरो भाजून घेता, बरो लायट ब्रावन जावं पर्यंत. ओके. सो चोय फ्रेंड्स कांदो बरो भाजता. सो ताका आनी मातशें लायट ब्रावन जावं पर्यंत मातशें ताका आनी भाजून घेता. ओके. सो चोय फ्रेंड्स कांदो ऑलमोस्ट अशें ब्रावन जाला. सो आतां आमी एड करया इंतू आमगेलें टोमॅटो. सो टोमॅटो बरें भाजून घेया. ओके. 1-2 मिनट ताका बरें फ्राय करून घेया. सो चो फ्रेंड्स आमगेलें बगार भाजता. सो आतां हांव एड करता न्हू ग्रीन चिलीज. ओके. तुमच्या स्पायसीनेसा प्रमाणे तुम्ही ग्रीन चिलीज एड कराय. ओके. बरें मातशें भाजून घेता आनी एड करता जिंजर गार्लिका पेस्ट. सो आतां एड करता 1 टीस्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी ताका मातशें इंतू भाजून घेया. मातशें तेजें रॉनस अशें करून वचपर्यंत. ओके. जिंजर गार्लिकाचें तें म्हगे होम मेड न्हू तुमकां खबर आहा चोयल तुमी. सो ताका बरो एक स्ट्रॉंग फ्लेवर आहा. सो ताका ओन्ली ताका 1 टीस्पून एड केला. चड घालप ना. तुमकां जाय जाल्यार जिंजर आनी गार्लीक अशें करून बारीक चॉप करून बी एड करपा जाता. ओके. हें बरें भाजून घेता बगार आनी दाखयता. सो फ्रेंड्स हांव एड करता इल्लेशें जिरा 1/2 टीस्पून अशें जिरा. ओके. हें ऑप्शनल आहा. तुमकां इवन स्कीप करून जाय जाल्यार स्कीप करपा जाता बट ताका एक बरो फ्लेवर येता म्हणून हांव एड करता. आनी हें आमगे आतां हें जालें न्ही बगार रेडी. सो आतां आमी एड करुया आमकां फिश आनी मागीर पावडर्ड मसाला घालया. ओके. सो हांचो आतां एड करता आमगेलें फिश आनी ताका मिक्स करून घेया. ताका बरें मिक्स करून घेता. ओके. सो फ्रेंड्स हेचो हांवें मिक्स केला. आतां एड करता पावडर्ड मसाला जो 1/2 टीस्पून ऑफ टर्मरीक पावडर, मागीर थोडोसो एक जस्ट 1/2 टीस्पून ऑफ गरम मसाला आनी एड करता पेपर पावडर 1/4 टीस्पून ऑफ पेपर पावडर आनी पयलीं ताका मिक्स करून घेता. ओके. सॉल्टूय घालूंक जाय. सो तुमकां जाय जाल्यार एड करपा जाता बट हांव पयलीं मिक्स करता आनी मागीर एड करतलें.
सो चल फ्रेंड्स हांवें मिक्स केला ओके. आनी आतां हांव एड करता न्हू पयलीं इल्लीशी मॅगी ओके. इल्ली म्हळ्यार एक मॅगी क्यूब घाता. हें ऑप्शनल आं. तुमकां मॅगी नाक जाल्यार डायरेक्ट सॉल्ट एड करपाक जाता. हांव जस्ट फॉर अ टेस्ट न्हू एक मॅगी घाता आनी मागीर इल्लेशें सॉल्टूय एड करता आनी आतां तेका सगळें मिक्स करून घेता आनी गॅस मागीर स्विच ऑफ करपाची ओके. बरें मिक्स करून घेया. सो फ्रेंड्स हांवें न्हू हें आख्खें मिक्स करून दवरला आनी आतां गॅस स्विच ऑफ करता आनी हें मातशें पयलें न्हिवपाक दवरता. मागीर न्हिवले उपरांत मागीर आमी हें बी एड करपाचें एग आनी कोरिएंडर लिव्स बी ते मागीर घाता ओके. लेमन ज्यूस बी ते मागीर एड करता. सो पयलें मातशें न्हिवून घेता. सो न्हू फ्रेंड्स आतां हांचो हें मातशें न्हिवून येयलां. सो न्हिवून दवरलें न्हू हांवें. आतां हांव एड कोत्तीन तूं हें एक तांतें ओके आनी हो लेमन ज्यूस एक लेमना ज्यूस घाता ओके. तुमकां आनी जाय जाल्यार तुमकां टेस्टा प्रमाण तुमच्यान घालपा जाता. हांव न्हू बांगड्याक चोय तेदो अशें करून भाजून बी कोना. म्हाका तशें करून लायक जाता. अशें करून आख्खो कांदो जिते अशें करून घालून सगळे इन्ग्रिडियंट्स अशें करून डायरेक्ट घाता हांव सेम वे बट अशें करून. आनी पेपर घायना हांव तितू आनी एड करुया आमगेली आमगे कोरिएंडर लिव्स ओके. आनी आतां आमगे आत यूज करता. बरें वॉश बी केलें हां आनी कित्याक न्हू हें बरें अशें करून मोडून घेवपा जाय न्हू तें आतां आमकां. सो हें बरें न्हू मिक्स करून घेता ओके. मागीर दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स आतां न्हू आमगेलें मिक्सचर जालें रेडी ओके. आनी हिंग हांवें घेयला कोटींग करपाक रवो घेयला. तुमकां रवो आनी हें देखून घालपा जाता तशें कांय प्रॉब्लम ना बट हांव रव्यान करता ओके. सो आतां अशें करून तुमकां जाय ते व्हडले धाकटे तुमच्यान अशें करून घेवपा जाता पिसीस केत जाय ते तुमकां कटलेट्यो आनी फॉर्म इनटू अ बॉल लायक दीस पयलें आनी मागीर ताका मातशें अशें करून फ्लॅटन करपाचें ओके. फ्लॅट करपाचें आनी हांव दोनी हात हें कोता आनी मागीर कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां. आनी मागीर आमी घालपाचें हितून रव्या अशें करून बरें तेका कोट करपाचो आनी मागीर प्रेस करून मागीर ताका बरें प्रेस करपाचें आनी ताका शेप दिवपाची ओके. तुमकां अशें करून लांब जाय जाल्यार लांब ना जाल्यार अशें करून हें करून थंय अशें करून मातशें फ्लॅट करून अशें करून करपाचें ओके. सो हांव सगल्यो कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके. सो फ्रेंड्स हेचो हांवें रेडी केल्यो अशें करून हितू केले हांवें सद्या आतां आनी हें मुगेलें उलो आहा मिक्सचर ओके. सेम मागीर करूं जाता आनी जाय बी जाल्यार ऑलरायट. सो हें दवरपा जाता हांव फ्रिजीन दवरतो मागीर आनी मागीर रातीको बी जाय जाल्यार कोतोलें ओके. आनी हें आतां फ्राय कोता हांव आनी इनकेस तुमकां न्हू अशें करून एग इंत घालूं नाक जाल्यार सेपरेटली देखून तुमच्यान अशें करून डीप करपा जाता आनी मागीर रवो लावपा जाता अशें करूनय बी कोताय ओके. सो तुमकां तशें करून जाय तशें करून करूं जाता आनी तुमकां तो एग स्कीप करपा जाय एग लायक ना जाल्यार एग बी स्कीप करपा जाता बट ताका एक जस्ट बायंडिंगा लागून एग घाताय. तुमकां तो तें एग घालपा नाका. एक बॉयल धाकटोसो बॉयल पोटेटो करून देखून हितून मॅश करून घालपा जाता ओके. फॉर बायंडिंगा बरें जाता ओके. आतां अशें करून कोता आनी फ्राय कोता. सो फ्रेंड्स हेचो एक कायल दवरलें एड कोता थोडेंशें ऑयल ओके आनी ताका तापयता मातशें आनी आतां आमी त्यो कटलेट एड करुया आनी बऱ्यो फ्राय करून घेवपाचें गोल्डन ब्रावन जावं पर्यंत ताका बरें फ्राय करून घेवया. हांवें धाकट्यो केले आमकां तशें करून तुल्यो लायक जात न्हू. तुमकां जाय त्या सायजीन तुमी करपाचें शेप ओके. आनी आतां त्यो बऱ्यो गोल्डन ब्रावन अशें करून एक सायडीन मागीर कोत्तिवपाचें दोनी आटी बरें गोल्डन ब्रावन. सो फस्ट एक सायड हांव करून घेता ओके. सो फ्रेंड्स आतां हांव टर्न करून घेता ओके. परतून घेता
बरें गोल्डन ब्रावन जाले. आता त्याही सायड बरो गोल्डन ब्रावन जावन भाजून घेता. आनी फ्रेंड्स हेचो आमगेल्यो कटलेट्स रेडी आनी ताका थोडेशे सॅलडूय बी केले आनी ड्रेसींग अशें करून केलें प्लेटींग. ओके आनी बऱ्यो जाले हांवें टेस्ट करून चोयले. ओके सो तुमी करून चोयाय. ओके सो आतां हिंग चिंतिले इल्लेशे सँडविचीस करता मग भुरग्यां. सो हेचो कट करून घेयले वेजिटेबल क्युकंबर टोमॅटो ऑनियन आनी हेचो हांव मेयो लायतालें ब्रेडाचे तो मेयो घेयला. बाबा हूंय अशें करून जाय हूंय सँडवीच. सो हांवें म्हळें करया म्हणलें तेमकां. सो इल्लें बरें मेयोनीज लायलें ब्रेडांचेर आनी बरें लागता. मेयो बी घायल्या तुमकां खबर आहा न्हू बर्गरां बी सगळें अशें करून भुरग्यांक लायक जाता. आनी मागीर हांवें एक कटलेट अशें करून दवरली आनी मागीर सगळे वेजिटेबल घातो म्हूण चिंतिल्लें एकमेकाचेर. सो हिंग हांव वेजिटेबल घातालें. सो हांवें मागीर म्हळ्यार दुसऱ्या स्लायसीचेर घातो म्हूण. तुमकां जाय जाल्यार बटर लावपा जाता अशें करून हें बी लावपा जाता. ओके चटणी ग्रीन चटणी आमी कोताय तें बी अशें करून लायलें बी न्हू बरें लागता. बट हांवें चटणी केल्यो नासल्यो न्हू सो हांवें जस्ट अशें करून वेजिटेबल घायले आनियन क्युकंबर आनी टोमॅटो घायले आनी ते पॅटी अशें करून कटलेट घायले आनी दिलें. एकल्या सॉस घालून दिल्लें अशें करून सॉस घालून. तुमकां जाय जाल्यार चीज घालून जाता ऑर कितें अशें करून बरें लागता. ग्रिलूय करूं जाता. तुमकां कोणाकूय ग्रील लायक जाल्यार न्हू ग्रील कराय बरें जाता. हांवें सद्या अशें करून केलें आनी आमी सर्व केलें बाबा. हे माय यूट्यूब फॅमिली गूड इवनिंग आनी आतां इवनिंग आनी न्हू हांवें आनी मागीर ओडो कांय व्हिडिओ आनी करूं नासलोलो. लंच बी जाय नासलो म्हाका जाली थंडी. ओके सो म्हाका कितें जाता मग कोण आवली नाक आनी ताळो जाता आनी कांय ना. सो म्हाका सारकें आतां देखून म्हळ्यार बेगीन व्हिडिओ एंड करतलें आनी जायना अशें करून इरिटेशन अशें जाता. ती थंडेच जाता न्हू. हांव नको म्हाका तशें करून जाता भायर बी अशें करून झाडांचें बी अशें करून म्हाका जाता. म्हाका ते एलर्जी आहा आनी म्हाका जाता. हांव नको कितें करून स्टार्ट जालें म्हूण हें म्हाका खबर ना. पावसां कितें कांय खबर ना म्हाका जाता अशें करून. ओके सो म्हाका तें कितें जाता म्हूण म्हाका सारकें दोळे बी कितें जाताय दिसता अशें करून. सो हांवें म्हळें बेगीन आज व्हिडिओ एंड करतलें आनी कांय ना. सो ही आज धाकटीशी रेसिपी हांव तुमकां शेअर करतां ऑफ फिश कटलेट किंग फिश कटलेट अशें म्हूण हांवें म्हळें तितलें आज तितलें आज आमी तशें करून लंच केलां अशें करून सँडविचीस बी करून खायले. आज व्हडलें अशें कांय करूं नासलें बिकॉज म्हाका मॉर्निंगचो जिवा बरो दिसनासलो. उठ्ठोच चोय तेन्ना म्हाका मातशें जाल्ली ती थंडी अशें करून राती न्हिदान तूं. सो हांवें म्हळें सो आज घोवा सांगिल्लें रायस बी तेसो कितें करतो म्हाका कांय खबर ना. सो हांवें म्हळें अशें करून शॉर्टकट कितें करया आनी खाया म्हळें. आनी तुमी जाणाय न्हू थंडी बी जालो आहा कितें जाता तें कांय करपा नाका दिसता. ओके सो आतां पयलीं घेता पयलीं थोडीशी शाउट आउट्स. सो फर्स्ट शाउट आउट विक्टोरिया डायस. सो थँक्यू विक्टोरिया फॉर युअर लव एंड सपोर्ट आनी येस तुमी म्हाका कमेंट केलेलें यू वर द फर्स्ट वन टू वॉच माय व्हिडिओ म्हूण. ओके सो थँक्यू. नेक्स्ट आहा इमॅक्युलेट फेर्नांडीस. सो थँक्यू इमॅक्युलेट फॉर युअर लव एंड सपोर्ट. नेक्स्ट आहा बजिलिया परेरा. सो थँक्यू बजिलिया फॉर युअर लव एंड सपोर्ट. Next, Sylvia Joseph. So thank you, Sylvia, for your love and support. Next, Irene Rodriguez. So thank you, Irene, for your love and support. Next, Ravina Rato. So thank you, Ravina, for your love and support. Next, Larina Martin. So thank you, Larina, for your love and support. Next, Velsi De Silva. So thank you, Velsi, for your love and support. Next, Gloria Barreto. So thank you, Gloria, for your love and support. Next, Elvi Fernandez. So thank you, Elvi, for your love and support. Next, Venezuela Vaz. So thank you, Venezuela, for your love and support. Next, Flavia Pereira. So thank you, Flavia, for your love and support. Next, Alistair De Arão. So thank you, Alistair, for your love and support. Next, Manav OPM Gaming. So thank you, Manav, for your love and support. Next, Ophelia Dias. So thank you, Ophelia, for your love and support. Next, Nika Nunes. So thank you, Nika, for your love and support. Next, American Opticare. So thank you, Antonetta, for your love and support. Next, Orita De Melo. So thank you, Orita, for your love and support. Next, Annie DeCosta. So thank you, Annie, for your love and support. And next, Avelia Fernandez. So thank you, Avelia, for your love and support. सो ही आहलो मुगेली कालच्या ब्लॉगा कोण कमेंट केलें ती नांवां. सो तुमकां सगळ्यांक न्हू बिग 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 थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. अशें म्हाका तुमी सपोर्ट कराय मोग दियाय. ओके आनी
तुमक सगळे आमगे सबस्क्रायबर्स नॉन सबस्क्रायबर्स मुगे व्ह्युअर्स तुमक सगळ्या अ बिग थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट तुमी तू टायम काड मुगे व्हिडिओ चोयताय ऑन टॉप कमेंट कोताय दॅट रियली मिन्स अ लॉट आनी तुम जायते चोयताय फ्रेंड्स बट सबस्क्रायब कोनाय सो प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल फ्री हा सोकलाको हा चोय मुगे नावा सायडीन जस्ट क्लिक ऑन द सबस्क्रायब बटन आनी मुगे चॅनला सपोर्ट करे आनी म्हाका सपोर्ट करे ओके आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफाय कित्याक बेल आयकॉन हिट कोना जाल्यार तुमकां कशें कळटलें हांवें न्यू व्हिडिओ अपलोड केलो म्हणून ताका लागून कित्याक तुम फर्स्ट नोटिफाय जातली ओके अशें म्हूण आनी कोणे तुमी कितें मुगे रेसिपी बी फॉलो केलो बी आहा जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचेर तुमी फोटो काड म्हाका सेंड कराय मागीर हांव मुगे व्हिडिओचेर घातलें विथ योर नेम अशें करून तुम कितें रेसिपी कितें शेअर केला हांव मुगे कितें अशें करून तुम केलो हा जाल्यार सेंड कराय ओके फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिलीक शेअर कराय आनी आज तरी कोणा गेली बर्थडे आहा हॅपी बर्थडे टू यू मे गॉड ब्लेस यू मे ऑल योर ड्रीम्स कम ट्रू दिस इज फ्रॉम वेनिसिया गोवन ब्लॉग्स आनी तुमगे बर्थडे और एनिवर्सरी कितें आहल्यार रिक्वेस्ट यू कॅन कमेंट मी डावन इन द कमेंट सेक्शन बिलो ओके आनी कांय ना आज व्हिडिओ धाकटो जाता म्हाका आनी जायना करपाक सो म्हळ्यार बेगीन एंड करता म्हणून व्हिडिओ की जात म्हाका तुमक तो मुगे व्हिडिओ लायक जाल जा रेसिपी लायक जाल जा लायक कराय गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन आनी फिश कटलेटा न्हू कितें तुम बी घाताय ओ कितें हांवें घालपाक जाय आसलोलें बी जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय आनी तुमक तरी एग घालूं नाका एग तुमकां खबर आहा बायंडिंगा घाताय न्हू आमी सो इन केस एग स्कीप करपा जाय जाल्यार न्हू एक पोटेटो न्हू बॉयल करून तितून मॅश करून घालपाचो ओके दॅट गिव्स अ गूड बायंडींग तेका लागून ओके आमी तेका लागून मागीर तितून एड कोताय सो बरें जाता मागीर तेशें करून बरें पॅटी जायन येता सो अशें करून करपा जाता तुमी जाय ओके आनी तुमकां रवा नाक जाल्यार ब्रेड क्रम्सानूय बी तुम कोट करून फ्राय करपा जाता दॅट्स ऑप्शनल तुमकां ओके कितें घेना आमकां रवा बरो लागत हांव रवान अशें करून करता ओके आनी तुमी आनी कितें घाताय हांवें कितें घालपा जाय जाल्यार म्हाका सांगाय ओके सो बरी जाल्ली कटलेट ओली तें मातशें न्हू किंगफीश स्वीट फीश अशें न्हू सो तिखसाण मातशें सुबेज घालय मातशें ओके आमकां स्टील हांवें 4 सुमार व्हडल्यो मिरसांग घाल्ल्यो बट स्टील म्हाका आमकां मातशें उण स्पायसी लागल खंय सो ओके आमकां मातशें स्पायसी चड लागता तो तुमगे हेज्यान एडजस्ट करूंक जाता बिकॉज चिलीज केन्ना चड स्पायसी आसताय केन्ना उण स्पायसी आसताय डिपेंड जाताय न्हू चिलीचेर सो तेका लागून ओके हांवें म्हाका सुमार 4 to 5 घायल्ल्यो चिलीज म्हणजे व्हडल्योय बी आहल्यो त्यो ओके बट स्टील तितू स्पायसी जावूं ना तिखसाण अशें करून सो एडजस्ट तुमच्यान करपा जाता आनी मसाला हांवें इल्लोसो गरम मसाला तें ऑप्शनल आहलोलें हांव घात म्हूण हांवें तुमकां दाखयल्लें हांव घात तें ओके आनी तुमी आनी कितें घाताय बी जाल्यार म्हाका सांगाय ओके ना जाल्यार अदरवायज सारक्यो बऱ्यो जाल्ल्यो टेस्टी जाल्ल्यो आनी मॅगी बी ऑप्शनल आं तुमकां घालपा नाका स्कीप करपा जाता तुमच्यान सॉल्टू घालपा जाता ओके हांवें जस्ट येदीशी एक मॅगी उडयल्ली कित्याक बरो टेस्ट येतलो ताका लागून आनी लेमन तुमकां जाय तितून तुमच्यान घालपा जाता तुमगे क्वॉन्टिटी प्रमाणे बी थोड्यां चड मातशें आंबट बी जाय जाल्यार मागीर एक्स्ट्रा घालपा जाता ओके आनी बरी जाल्ली बट आमी मागीर अशें करून कांदो हें बी घालून आमी सँडवीच करून खायली ओके विथ मेयोनीज आनी कॅचअप बट अदरवायज बरी जाल्ली आनी बऱ्यो सँडविचीस केले आनी खायला आमी ओके सो तुमी ट्राय कराय आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगा हांव जाणा तुमी ट्राय बी कोताय म्हूण तुमकां लायक जाताय सो अशें करून केन्ना तुमी ट्राय बी कोताय न्हू म्हाका फोटो काडाय आनी इंस्टाग्रामाचेर सेंड कराय वय नाक जाता आनी तुमकां तरी कसली रेसिपी ओ कितें तर तुमकां रिक्वेस्ट आहा जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय म्हाका ओके आनी आतां हांव व्हिडिओ एंड कोत न्हू सो तुमचो मुगे व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय म्हाका सपोर्ट कराय असो म्हाका मुक्ती आहे ओके गायज सो सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग टिल देन टाटा बाय बाय देव बरें करूं मोग आसूं कीप स्मायलिंग